प्रितीच्या बाबणीनो तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोमार आयचें शिवर्तमान जावन आसा माकुचो 8वो विसवोर वोड 11 ते 13 पर्यंत. Mark chapter 8 verses 11 to 13. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. एकदां फारिझेव भायर सरले आनी जेजू लागीं वाड विवाड करूंक लागले आनी ताची परीक्षा करूंक ताचे कडेन स्वर्गावेली एक खुणा मागताले. आनी काळजान तावन सुस्कारून ताणें म्हणलें, ही पिणकां कित्याक म्हूण खुणा सोदता? हांव तुमकां खरेंच सांगतां, हे आतांचे पिणकेक देव खुणा दिवचोच ना. आनी तांकां सांडून तो नव्यान ओड्यार चडलो आनी पेले तोडी गेलो. प्रितीच्या बाबणीनो आयचें शिवर्तमान जें आमी वाचलां तातूंत आमी पळयता की फारिझेव जेजू कडेन येता आनी खुणा सोदतात. आनी कित्याक काय खुणा सोदतात? ते जेजूचेर भावार दवरिनासले. आनी आयचें शिवर्तमान जें वाचलां ताचे पयलीं आमी पळयत जाल्यार जेजून 4,000 दादल्यांक 7 उण्यांनी आनी थोड्या मासल्यांनी जेवण दिल्लें. ताणें मिलाग केल्ली. आनी हें जी मिलाग्री कोत्तालो तो, जे लोकांक 7 उण्यांनी आनी थोड्या मासल्यांनी इतलें जेवण दितालो तो मिलाग्री करून, थोड्यांक पांय दितालो, कुड्ड्यांक दोळे दितालो, बेऱ्यांक कान दितालो, जी मेलेलीं आसलीं तांकां पुनर्जीवन जेवण कोत्तालो, देंवचार आसल्यान तांकां देंवचार काडटालो, तांकां सुटका दितालो, देवाचें उतर परगट कोत्तालो. आनी भाव भयणीनो, हीं सगळीं कामां कोत्तालो म्हणून लोक आतां वजारांनी ह्या फारिझेवांक, धोमशास्त्र्यांक, ह्या लोकांक सोडून जेजूच्या फाटल्यान लागताले. कित्याक? जेजू फकत शर्माव दिनासलो, फकत जेजू म्हणजे प्रवासान करनासलो, पूण आतां शिकून प्रवासान करून आतां तो ती खुणां दाखयतालो, म्हणजे पेकोणी दितालो लोकांक. पूण हे फारिझेव आसले ते देवाचें उतर आयकोंक येनासले. ते फकत थिंचर आयल्ले जेजूक त्रासान उडोवपाक. कित्याक आतां जेन्ना लोक ह्या फारिझेवांक, धोमशास्त्रांक, ह्या धर्माच्या लोकांक सोडून आतां जेजू फाटल्यान धांवतात, आतां कितें घडटा? तांकां बरें दिसना. कित्याक आतां सगलो लोक तांकां सोडीत जाल्या. आनी आतां कोण तांचे कडेन येतलो? कोण तांकां पयशे दितलो? कोण तांचो कुयदाद कोत्तलो? म्हणटच ते आतां सोदताले एक वाट जेजूक त्रासान उडोवपाक. ते सोदताले वाट जेजूक म्हणजे लोकां वजीर ताका एके भशेन फटोवपाक. आनी भाव भयणीनो, आयच्या शिवर्तमानान आमी पळयता की फारिझेव येतात जेजू कडेन आनी खुणा सोदतात. आनी जेजू कितें कोत्ता? जेजू तांकां दाखोवंक सोदता की तो खरो देव म्हणून, तो खरो देवाचो पूत म्हणून. ते जेजू तांकां दाखोवंक सोदता की आतां जे भाशेन कोण म्हणटा हांव एक मॅजिशियन, म्हज्यान कितें मॅजीक करूंक जाता, तो हें मॅजीक कोत्तालो जेजू? ना. जेन्ना हो लोक थिंचर येता, हे फारिझेव येता, लोक न्हय, हे फारिझेव, धोमशास्त्री येतात आनी जेजूक म्हणटात एक आमकां खुणा दाखय. जेजू कितें म्हणटा ही पिणकां कित्याक म्हूण खुणा सोदतात? हांव तुमकां खरेंच सांगतां, हे आतांची पिणकेक देव खुणा दाखोवचो ना. ह्या आतांच्या पिणकेक देव खुणा दाखोवचो ना. खंयचे पिणकेक भाव भयणीनो देव खुणा दाखोवचो ना? जी पिणकां जेजूचेर भावार दवरिना. जेन्ना जेजू हीं उतरां उलयलो तेन्ना हीं उतरां उलयलो ज्या लोकांनी ताजें प्रवासान आयकल्लें, ताजें शिकोण आयकल्लें, सगल्यो मिलाग्री पळयल्ल्यो, आनी आजून ताजेर भावार धरूंक नासलो. आयज भाव भयणीनो, कितलो लोक आपली गोवायकी दिता, कितलें घडलां जेजून आमच्या जिवितांत आजून पासून. कितलो लोक जो भेरो आसा तांचे कान सारके जातात, कुड्ड्यांक दोळे मेवतात, जो कोण मेलोलो आसा तांकां पुनर्जीवन केलेलो आसा देवान, जो लोक थोंटो आसा ते आतां चलतात. पूण ताका जाय गरज देवाच्या उतराची, तांकां जाय गरज भावार्थाची. आनी हो भावार्थ कसो येतलो? भाव भयणीनो, फकत मागणें करून, फकत धर्म करून हो भावार्थ येवचो ना. देवाचें उतर आमकां सांगता
रोमकारांक 10-20 कितें म्हणटा, भावार्थ येता जेन्ना आमी आयकता देवाचें उतर. म्हणटच जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकता, देवाच्या उतराची सजमणी घेता, आतां आमचे भितर भावार्थ येता. जे आमी जे अनभावार्थी आसल्या ओ जे आमचे भितर दुबाव आसलो तो सगळो दुबाव पयस वता. म्हणटच भाव भयणीनो, ही आतांची पिणका जी जेजून म्हणलें खुणा देव दाखोवचो ना जावन आसा पिणका जी जेजूचेर भावार्थ धरिना, जी देवाचें उतर सत मानिना. म्हणटच जेन्ना आमी देवाचें उतर सत मानिना, त्या उतराचेर भावार्थ धरिना, त्या उतरा प्रमाणे आमी चलना, आतां आमी जाता ती पिणका जी देव खुणा दाखोवचो ना. आनी भाव भयणीनो, जी पिणका देवाचे उतराचेर भावार्थ धरता, देवाचें उतर सत मानता, देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता, आनी जो लोक देवाचें उतर पाळटा, ती आतां तांकां खुणा दिसती पडटली. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना हांव तुमकां हें उतर शिकयतां, हें देवाचें उतर हांव तुमकां सांगतां, आमी म्हणटा हें दिसपट्टें देवाचें उतर, वय आमी आयकता तें. हें उतर आमी आयकलां जाल्यार आनी एका कानान आयकून तें दुसऱ्या कानान सोडलां जाल्यार आमकां आमचें जिवीत बदलचें ना, आमची केन्नाच क्रिस्ती जिवीत आमी जिवंक पावची ना. कित्याक क्रिस्ती जिवीत जिवोवपाक, भावार्थीचें जिवीत जिवोवपाक, जैतिवंत जिवीत जिवोवपाक आमकां गरज भावार्थाची. आनी भावार्थ कसो येता, जेन्ना आमी देवाचें उतर पोत्तून आयकता, तें उतर आमी सजमता, तें पोत्तून आतां आयकोन आतां पवित्र आत्मा आमकां भितरल्यान तें आमचे कडेन उलयता आनी आमी तें उतर पाळटा. आनी आयज भाव भयणीनो, जेन्ना आमकां देवाच्या उतराची सजमणी मेवता, आतां आमचो भावार्थ घट जाता, आमी उतरा प्रमाणे चलता, आमी संवसाराच्या रिती प्रमाणे चलना, हाच्यो खबरो ताच्यो खबरो आयकोन आमी आमचो भावार्थ हालयना, पूण आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता. जो कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता, देवाचें उतर पाळटा, आतां जाता ही पिणका जी देव खुणा दाखयता. तर आयज भाव भयणीनो, आमकां खरेपणी खुणा दिसूंक जाय जाल्यार जेजून सांगलें तांकां फारीसांक, ही जावन आसा पिणका जी खुणा सोदतात, पूण हे पिणकेक, आतांचे पिणकेक खुणा देव दाखोवचो ना. पूण आमी खरेपणी देवाची भुरगीं म्हणून आमकां ही खुणा दिसती पडोंक जाय म्हणून आमकां जाय गरज भावार्थाची. जेन्ना आमी देवाच्या उतरान रिगून रावता, देवाचें उतर आयकता, सत मानता, तें उतर पाळटा, आतां आमकां खुणा सदांकाल दिसती पडटली. आमी एक जैतिवंत जिवीत जियेतले, हेंच जिवीत जिवोवपाक, हीच सुरवात करपाक आयजतान आमी देवाच्या उतरान रिगून रावया, ह्या उतरा प्रमाणे चलया, भावार्थान आमी आमचें जिवीत सारुया आनी खरेपणी सदांकाल खुणा दिसती पडपाक आयजतान आमी देवाच्या उतरान रिगून रावया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सोरोंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सगळींच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडयता.